सुरुवातेकीत घेऊया A14. Apace ani putace ani povitratmiace navi. Amen. Surve sportum ce soveaso. तुमची सोवे असो. तुम्ही तर तुमच्या भावा भयणीक बक्षिना आशात जाल्यार तुमचो सर्गीचो बापूय तुमकांय बक्षिसो ना. हो खेरीत विशय. मोगोच्या भावा भयणीनो, आमच्या जिवितान सगळीं चुकता, कित्याक आमी सगळीं मनीस. आमच्या चिंतनाक लागून, आमच्या आवड्यांक लागून, आमच्या भावा भयणी आड, आमच्या शेजाऱ्या, आमच्या सोयऱ्या, आमच्या लागशिल्ल्या आड आमी जायते तरेच्यो चुकी आमी आदारता. ह्या मिसांत देवाचो आदार आमकां मागुया. आदारलोल्या चुकी सवे आमी निशेध मारिना जावंक, पूण बोगसण्याचें मौन, मोगान सोजमिकायेचें मौन आमकां दिवून खतखत्यान ह्या मिसान आमकां मागुया. देवा मुखार आमी सगळीं पातकी, तो आमकां पातकां बक्षिता हें जाणो जावन आमी सगळीं ताची काकुतीक उलो मारून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्वोपेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून बागीमोन सदांच आंखवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Amche magne, ai kumne, ideak
थुया आमच्या दुस्माना पासत आमी मागुया उदीक करून जाचो आमकां राग आसा आमच्या काळजान आमच्या मनान ताचे पासत ओगीच रावन आमी मागुया. देवा, सोर वस्तूंच्या रचणारा आनी सांबाळणारा आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजे भोगसणें जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोव्यानी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सोवें आसात. सूत घेता तो सर्वेस्पोर सूत घेतलो, कित्याक ताच्यान पातकांचो तो सारको हिशोब दवरता. तुका वायट करतल्या तुज्या पेल्याक बोगोस आनी तूं मागणें कोत्ताय तेन्ना तुजीं पातकां बोगसोतलीं. एक मनीस दुसऱ्याक जोळटा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकलूत कशी मागोवंक जायत. आपणा सारक्या मनशाचे चुचुरे ताका दिसनात जाल्यार आपल्याच पातकांचें बोगसणें ताच्यान कशें मागोवंक जायत. मासा रोगताचो जावन तो राग धरून रावता, तर ताच्या पातकांचें बोगसणें कोण ताका दितलो. निमाण्या वस्तूंचो उगडास दवर आनी दुस्मानकायो सोड. तूं मोरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास कर आनी आज्ञा सांबाळ. आज्ञाचो उगडास दवर आनी तुज्या पेल्याचो काळजांत राग दवरूं नाका. भोववर्त्या देवाच्या कोराराचो उगडास कर आनी पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करूं नाका. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवाळाय आनी माये मोग म्हणुया. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवाळाय आनी माई मोग. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगल्या मनान काळजान आनी शोकतेन ताचे पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कदींच विसरूं नाका. जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवाळाय आनी माई मोग. तोच सगळे तुजे अपमान बोगशिता, सगल्या वायटांक ओको दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवाळायेचो मुकूट घालता. जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवाळाय आनी माई मोग. ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय. तो सदांकाल राग दवरून रावचो ना. आमच्या पातक्यांक फावो त्या मापान तो खास लायना. आमच्या गुणाचें फावो तें फारीकपण मागिना. जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवाळाय आनी माई मोग. प्रितुमे परस स्वर्ग जितलो उंच आसा तितलो व्हड ताची भोगती करतल्या थंय ताचो मोग. उदेंत आनी ओस्तोम जितल्यो एकामेकाक पयस आसात तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवाळाय आनी माई मोग. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. भाव भयणानू, आमच्या भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसा जाल्यार सोम्या पासत जियेता आनी मरून वेतात जाल्यार
सोम्या पासून वता म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोम्याची क्रिस्त मेलो आनी परत जिवंत जालो हो हेच पासत म्हणजे मेलेल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावच्या खातीर देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार उद्गार Sui sorbes mora, sui sorbes mora, sui sorbes mora, sui sorbes mora. सोमी म्हणटा एक नवी आज्ञा तुमकां दिता हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात Sui sorbes mora, sui sorbes mora, sui sorbes mora, sui sorbes mora. Survespor तुमचे सोवे आसो तुमची सोवे आसू Mateva pormone Jesu Christace शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. पेद्रून जेजू सरशी येवन म्हणलें सायबा कितले फावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूंचो 7 फावटी लेगून जेजून ताका जाप दिली 7 फावटी न्हय पूण 70 फावटी 7 त्या पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा परी सर्गींचें राज हिशोब घेवंक सुरू कोत्तोच 10,000 तालेंत रीण आसलोल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक भुरग्यांक आनी ताचे लागीं असलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो तेन्ना हातां पांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें तो कोस काडून मातसो राव सगलें तुजें रीण हांव फारीक कोत्तां चाकराचे चुचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बोगशिलें वो चाकोर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार देणें आसलोलो आपणा बरोबरचो एक चाकोर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिळोवंक लागलो ताणें म्हणलें म्हजें रीण फारीक कर पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो तो कोस काडून मातसो राव सगलें तुजें हांव फारीक कोत्तां तरी तो आयकोना जालो पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताणें ताका बणकुणीन घालो हें घडलोलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकोर भोव दुखवले आनी वचून घडलोलें तितलेंय ताणीन आपल्या दोनयाक कळीत केलें तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें खोट्या चाकरा तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगलें रीण बोगशिलें तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली आनी रागाबोरीत जावन सगलें रीण फारीक करी पर्यंत दोनयान ताका कोसाबाच्या हातान घालो तुमी जण एकलो तुमच्या बाबा भयणीक काळजान थावन बोगशिना जाशात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय बोगशिचो ना जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो एक पावट व्हॅल्यू एड्युकेशन शिकोवपाक एक प्रोफेसर आपले क्लासीन भितर सोदता आनी वर्गान सगळीं भुरगीं आसतात तेन्ना आपल्या बॅगांतलो एक फातर भायर काडटा हो फातर घेता आनी असो दाखोवन क्लासीन तांकां विचारता स्टुडंट्सांक तुमकां सांगूंक जाता ह्या फातराचें ओजन कितलें हाचो वेट कितलो म्हणून हो फातर घेता आनी दाखयता भुरग्यांक आनी भुरगीं आपले भाशेन सांगतात कोण म्हणटात 1 कील
कोण म्हणटात अर्दो कील, कोण म्हणटात 1.5 कील, कोण म्हणटात 2 कील. हे भाशेन भुरगीं आपणाचे जबाब टिचरीक सांगतात हे भाशेन वेगवेगळे तरेन. आनी कोण म्हणटात तुकाच खबर आसतली तुवें तो घरा कडेन जोखून हाडलाय आनी देखून तूं आमकां विचारताय आमकां टेस्ट करपाक खरेंच कितलो वेट आहा तो. आनी असो जायत्या जाणांनी वेगवेगळे जबाब दिले, आपणाचे भाशेन सांगलें हें तें माप मेजप करून अमकोच वेट आसतलो. एकल्यान कोणान म्हटलें तो फातर प्लास्टिकाचो ताका वेट आसतना लेस वेट. आनी सगळीं भुरगीं हांसलीं. मगोच्या बाबा भयणीनो तो फातर प्लास्टिकाचो न्हय आसलो, खरो फातराचो तो एक कुडको फातर. आनी हो टिचरीन आपल्या हातान धरून भुरग्यांक म्हणलें ह्या फातराचो वेट कोणानूच माप मेजप करूंक जायना. घोडेक आमी तो वेट कोत्तलो आनी म्हणटले 1 किलो, हाफ किलो, 1.5 or 2. पूण जितलो वगत तूं तो हातीन धरून रावताय तितलो तो तुका जड, तितलो तुका तो जड आनी तितलो तुका तो भारादीक, तितलो ताचो वेट चडटा आनी तितलो तुजो हात दुखता. आनी उपरांत तुज्या हातीचेर टेन्शन येवन तूं म्हणटाय हो फातर चडूच जड आनी तूं मागीर तो सकयल दवरतलो. मगोच्या बाबा भयणीनो फातराक घोडेक वेट आसत अमकोच. पूण जेन्ना आमी तो हातीन धरुनूच रावता आमचो हात हो फातर जड कोत्ता. हो एग्जाम्पल दिवन हो प्रोफेसर भुरग्यांक क्लासीक कितें शिकोवंक सोदतालो काय अनफॉरगिवनेस, अनफॉरगिवींग हार्ट. बोगसोणें दिना तसलें काळीज. आमी ज्यो वस्तू घेवन बसता मोगाच्या बाबा भयणीनो आनी ज्यो वस्तू आमचें जिवीत जड करतात, जडाय हाडटा आमच्या जिवितान, असल्यो वस्तू जायत्यो आसात आमच्या जड एकल्याच्या जिवितान, इंडिविज्युअली एकल्याच्या जिवितान सबार वस्तू आमी घेवन बसता आनी हाका लागून आमचें जिवीत भारादीक जाता. नाजाल्यार आमी पळोवया आमचो स्ट्रेस लेवल, आमचे तकलेन इतलें स्ट्रेस जाता, डिस्ट्रेस करपाक आमकां डिफिकल्ट जाता. आमचो प्रेशर चडटा, आमकां डायबिटीज, आमच्यांनी दुसरें जायतीं दुयेंसां आमकां भितर सरल्यान, जायत्या जाणांक झेम पडना, इनसॉम्निया आमी म्हणटा. वेगवेगळे तरेचे आमच्या जिवितान दुयेंसां एके भाशेन भितर सरल्यान. कित्याक जायत्यो वस्तू आमच्या ह्या तकलेन आमी घेवन बसल्यात त्यो आमकां भायर उडोवंक नाका, आमी घेवनूच बसल्या आनी हाका लागून आमच्या जिविताची जोडाय आमकां सांबाळूंक जायना. आमकां तांक ना ताचे परस सुबेस आमी घेवन बसता आनी हाका लागून जायते तरेचे वायट आमच्या जिवितान भितर सरता. मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज जेजूची आमकां खर उतरां. जरी तर तुमी तुमच्या बाबा भयणीक बक्षिनात आसात तुमचो सर्गेचो बाप तुमकां बक्षिसना. ह्या पासत पयले सुवातेर गरज आसा आमी बक्षूंक कोणाक? मनशाक. जो तुजो भाव, तुजी भयण, तुजी शेजारी, तुजी सोयरी, तुजो लागशिलो, तुजो काम करता थिंगासर कोणूय तो जावं, बोगसणें दिवप आनी घेवप हें आमच्या जिवितान आसूंक जाय. एक म्हणणी आसा ती आमकां अशें म्हणटा इंग्लिशीन, टू err is human, to forgive is divine. To err is human, to forgive is divine. हाचो अर्थ कितें काय? मिस्टेक करप मनशाचें सैम, पूण बोगसणें दिवप देवाचें सैम. आनी आमच्या जिवितान देवान आमकां ह्यो दोनूय वस्तू दिल्यात, मनशाचें सैम आनी देवीक सैम. आमी आमच्या बाबा भयणीचेर चूक कोत्ता तेन्ना आमी तांकां बोगसणें दिवंक आनी बोगसणें घेवंक आमच्या हातान आसा. मोगाच्या बाबा भयणीनो घोडेक आमकां डिफिकल्ट जायत, बट इट इज नॉट इम्पॉसिबल. इम्पॉसिबल जावचें ना. सबार फावटी आमच्या जिवितान बोगसणें दिवपाक आमी पोस्टपोन कोत्ता. क्रिसमस येता तेन्ना हांव तांकां विश कोत्तेलीं, जाप कोत्तेलीं, जें आदलें कितें आहा तें हांव विसरतलीं. पूण तुका घोडेक क्रिसमस पळोवपाकूच तुका मेवना जायत, उद्या मनशाक मेवना जायत. मोगाच्या बाबा भयणीनो फिलिपकाराची चीट आमकां सांगता नव्या करारांत, तुजो राग घेवन तुवें न्हिदूंक वेची गरज ना. तूं न्हिदूंक वयता आसतना तुजो राग विसर आनी न्हिदूंक वच.
देवाचो आशिर्वाद आमकां मेवतलो अशें फिलिपकारांची चीट आमकां करीत भाशेन सांगता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमचो तकलेचो भार आमी उणो कोत्तले, डिस्ट्रेस आमी कोत्तले जाल्यार आमकां गरज पयले सुवातेर आमकां बोगसोण्याचें काळीज. तें तर आमकां ना. आमच्या जिवितांत आमी वेलकम कोत्ता वेगवेगळे तरेच्या दुयेंसांक जी आमचें जिवीत आनीक पिड्यार कोत्तात आनी आमच्या जिविताचीं वर्सां देंवयत रावतात. त्या पासून गरज उत्तम टू फॉरगिव एंड टू फॉरगेट. गोडेक आमकां विसरोंक जायना जायत, पूण इट इज नॉट इम्पॉसिबल, इट इज पॉसिबल. आनी त्या पासून आमी उगडास करूंक फावो जेजूचो. जेजून आमकां सगल्यांक खुर्सार मरून बक्षिल्ल्यान, सगल्यांक आख्ख्या मनीसकुळाक. ताका गरज गोडेक नासली, कित्याक सगल्या लोकां पासत खुर्सार मरूंक, पूण ताणें हें केलें आमच्या पातकां पासत. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयचें सिराकाचें वाचप जें आमी आयकलां आमकां उगडास कोत्ता रागा विशीं, क्रोधा विशीं. राग, क्रोध, नाटकाय आमी जायते तरेन घेवन बसता आमच्या खास जिवितांत, आनी हाका लागून आमचें जिवीत इल्लें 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 कोडू जाता. आमच्या जिविताक स्वाद, टेस्ट आमी हाडटले जाल्यार हें आमी काडून भायर उडोवंक गरज. आमकां सगल्यांक इल्लो ना इल्लो राग सगल्यांक आसता, पूण ताचो लेवल अमकोच आसूंक जाय. आनी बोगसणें दिवप आनी घेवप हें इम्पॉर्टंट. आयचें दुसरें वाचप आमकां सांगता रोमकारांक बरयल्ली भाग्यवान पावलोची चीट. आमी सोम्याची, वी आर ऑफ क्रायस्ट, वी बिलोंग टू क्रायस्ट. आमी जेजू क्रिस्ताची, ताचे थावन आमी आयल्या आनी ताची थांय आमी वचोंक जाय. वेतोले जाल्यार आमकां गरज बोगसण्याची. हें संवसारांतलें जिवीत आमचें देवाक मानता तसलें जावन तेन्नाच गोडेक आमी देवा सरशीं पावतले आनी म्हणूंक जातले आमी सोम्याची, वी बिलोंग टू हिम, आय बिलोंग टू क्रायस्ट. हीं उतरां आमच्या जिवितांत फळवून जातलीं आनी त्या पासत आमी एकामेकाक बोगसणें दिवंक आनी घेवंक गरज. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयचें शुभ वर्तमान आमी आयकलां जंय हो चाकोर बोगसणें घेता आपणाच्या मनशा कडल्यान, वो ताच्या घरान बरो मनीस आसलो ताका फारीक कोत्ता ताचें रीण, पूण आपणाचें सकलो आनी एकलो आसा चाकोर ताका बोगसणें दिना, ताची गोमटी पिळटा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी सवार फावटी एक्सपेक्ट कोत्ता दुसऱ्यांनी आमकां बोगसणें दिवचें म्हणून, पूण आमी दिवंक फाटीं. आमी चिंता ताणें चूक केल्या, ताची मिस्टेक ताणें बोगसणें मागोवंक गरज. हांव कित्याक मागोवंक? मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी बोगसणें दिवन दुसऱ्याक केन्नाय आमच्या उतरांतल्यान एक उतर सॉरी म्हणूंक आमी आमकां खाला उडयना, पूण एक उतर सॉरी म्हणून बोगसणें दिवन ह्या मनशाक आमी जिखून घेता. ताची चूक आमी सजमोवन घेता, ओ म्हजी चूक हांव सजमोवन घेता आनी ह्या म्हज्या बाबाक आनी भयणीक आसा तशीच मानून घेता. हें आमचें दैवीक सैम. टू err is human, to forgive is divine. देवाची खेरीत तांक आमकां आसा बोगसणें दिवपाची आनी घेवपाची. मोगाच्या बाबा भयणीनो, एक कोट हांव वाचतालो. लविंग इज इनबॉर्न, हेट्रेड इज रॅशनल. आयजूच कोणें म्हाका एक कोट धाडलेलो. लविंग इज इनबॉर्न, हेट्रेड इज रॅशनल. हाचो अर्थ कितें काय? आमच्या भितर सगल्यांक आमकां एक इनबॉर्न टॅलंट आहा, आमी म्हणटा एक खेरीत गूण आहा, एंड दॅट इज टू लव, मोग करप एकामेकाचो. पूण आमच्या मदेकांत राग, अनफॉरगिवनेस हें कित्याक आसा? कित्याक वी आर रॅशनल बींग, वी थिंक. आमी चिंता. कितें चिंता? आमचो इगो हर्ट जाता तेन्ना आमी चिंता. दुसऱ्याक आमकां कितें वायट जालां, घडलां, एक खंयचें सिच्युएशन आहा तें आमकां उगडास कोत्ता, सगल्यो आदल्यो ओल्ड मेमरीज, आनी आमचें जिवीत सगळें उचांबोळ कोत्ता, हालोयता आमचें आख्खें जिवीत. वी थिंक, दॅट्स वाय वी डोंट फॉरगिव. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमच्या बाबा भयणीक आमी तर काळजान थान बोगसणें दितले जाल्यार पयली एकूच गरजेची वस्त, आनी ती म्हटल्यार आमी मानून घेवंक जाय, वी आर ह्युमन बिंग्स.
आमी मनीस सगळीं पातक करतात तेजे भशेन म्हजो भाव आनी म्हज्या भयणीनूय पातक केला तीच घडयेक चूक म्हजें सगळें घडत आनी हांव एक्सपेक्ट करीत दुसऱ्यांनी म्हाका भोगसूचो ताका लागून आमी सगळीं मनीस वी आर ह्युमन बिंग्स देवानूच आमकां रचल्यान आमकां भोगसणें दिवपाची घेवपाची तांक ताणेंनूच आमकां दिल्या म्हज्या बाबा भयणीनो एकेरेच दिसांनी आमकां घडयेक मिसाक येवंक मेळना जावं आमकां कुमसार जावंक मेळना बट इवन देन आमकां घडयेक आनीक थोड्या म्हयन्यांनी ह्यो सवलती मेवतल्यो इल्ल्यो करून आमच्या जिवितान कुमसार जावपाचें मोन आमकां आसूं दी कुमसारा वरवीं देव आमचे घाय पेकयता आमच्या मोनाचे काळजाचे आमच्या आत्म्याचे आनी आमच्या कुडीचे लेगून आनी ह्या पासत जायत्या जाणांनी कुमसार हो साक्रामेंट सोडून दिला विसर पडला कुमसार आमी जाता तरी काय केन्ना जाल्ली काय सांग ना जाल्यार कुमसार जावपाची ही आस ही रूच ही देव म्हाका जाय म्हाका देवाचें बेसांव जाय म्हाका बाबा भयणीक म्हज्या जिखून घेवंक जाय ती चुकल्यान तेन्ना पासून असलें मौन आमकां आसूंक उत्तम गरजेचें मोगाच्या बाबा भयणीनो आमी आमच्या घरान तेर्स कोत्ताना जावं आमच्या रोजार कोत्ताना 4 निमाण्यो शेवटाच्यो वस्तू आमी जायते फावटी घरांनी नियाळ कोत्ता द लास्ट 4 थिंग्स निमाण्यो शेवटाच्यो 4 वस्तू आनी त्यो म्हटल्यार डेथ जजमेंट पर्गटरी आनी हेवन हाका कोंकणीत आमी म्हणटा मरण जुट्टी पुलगोथोर आनी स्वर्ग ह्यो 4य वस्तू आमच्या हातान आमी सांसपूंक जायनात खंय आहात काय भावार्थाच्या दोळ्यांनीच आमी त्यो मानून घेवपाक जाता इट्स अ फेथ रियलिटी आनी त्या पासत मोगाच्या बाबा भयणीनो ज्यो वस्तू आमकां हात लावन सजमूंक सांसपूंक जायनात त्यो देवान आमकां खेरीत भाशेन सांगल्यात की हें आसतलें आमच्या जिविताची खेरीत जुट्टी आसतली आनी देव आमकां घडयेक भोगसणें दिवनूच सरकार घेतलो जेन्ना आमी आमच्या बाबा भयणीक भोगशितल्या तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणीनो उगडास करुया त्या चोराचो जेजू कोणें तो कुर्सार मेल्लो आनी फकत ताणें जेजूक म्हणलें तूं एक बरो मनीस तुका हें फावो न्हय सोम्या हांव एक पातकी हांव चोर पूण स्वर्गार तूं येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर ताणें मानून घेतलें हांव पातकी म्हणून आपूण मनीस म्हणून जेजूक ताणें मागलें वळखून घेवन की म्हाका स्वर्गार व्हरूंक फकत तुज्यान जाता जेजूच्यान जाता आनी जेजून ताका म्हटलें आयज तूं म्हाका स्वर्गार भेट्टलोय ही खेरीत आश्वासन जेजून ताका फावो केलें मोगाच्या बाबा भयणीनो असलें आमकां फावो जावंक सर्गीचें सूख आमकां मेळोवंक आमच्या मरना उपरांत आनी आमकां सगल्यांक भोगसण्याचें काळीज भोगसण्याचें मौन आमकां फावो जावंक आनी आमच्या बाबा भयणीक तीं चुकतात तेन्ना आमी काळजान थावन आमी भोगसूंक आमी सांताचो आदार आमकां मागुया आमचो बावाट परगटून सगळीं बरोबर म्हणुया सतमानता देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गार आनी प्रितुमेच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सबवलो अखवार मारयेंत हांव जल्मलो पोंस पिलाताक हांव ताणें कोस सोंसलें ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सदमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबीक भक्तांचो एकचार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासताचें जिवीत आमीन ह्या वेळार आमची कांय खेरीत मागणी देवाच्या हातांत आमी घालुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या पासत मागुया आपूण पयले भोगसण्याचे नमुने जावं पोरचेक भोगसण्याची चोर उक्ती करूंक बापा लागीं मागुया आमचे मागणे आयकूंक घे बाबा
आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. धर्मा पासत वाद विवाद जाता तेन्ना जाणविकायेन संदानाचो निर्णय घेवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. संदान करूंक सोदिना तसल्या पासत मागुया. आयज जायत्या देशां आनी राज्यां मदें राजकारणाच्या वांगड्यां मदें शेजाऱ्या सोयऱ्यां मदें बोगसणे ना जावं घायल जाल्ल्या मनशांक आमी पळयता. असल्या आमच्या संस्काराक पेकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या जण एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उत्सांबोळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सर्गीच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजून खुर्सार मरून आमकां पातकांतली बक्षिलीन आमच्या बाबा भयणींक आमच्या बरोबर आसात जे येतात भेट्टात तांकां आमी काळजान थावन बोगसूंक असलें बरें मन आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. भेटवणे वेळार कितके उया C4. म्हज्या बाबा भयणीनोय एमोजांनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मनाक केल्ली बेठवणी सोमेस्तांचे सोडवणेक उपकारो शिंकोर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची खाळ जावं मारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. उयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें
आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें आपल्या मोहिमेवोन स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां स्वर्गींचीं देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Tuvi, tuvi, tuvi. Dolbaraco, solvis porto. Tuvi, tuvi, tuvi. Dolbaraco, solvis porto. Surgani somsa omnia. Tuja wojnować. Odsoni, Tuga soj, soj. Sol bezponaczy na wieda, jeda taka soj. Odsoni, Tuga soj, soj. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं थंय आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें वखसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotoja. Gesù melo, Gesù żywot zala, Gesù nowianie dolo. Gesù melo, Gesù żywot zala, Gesù nowianie dolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रेतुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत खोर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अखबार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पती बागीवन जुजे बागीवन धर्मदुतां आनी सर्फ काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं
त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरबोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. आमच्या सोडवोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर दवरून म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां धाडले ओडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां दिवार, आमकां दिवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अचरेकता, तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व फातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती, शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगलीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसिद्ध वेळार गीत घेवया D6. Sportaci burgi, Gesù somestazo, ta sobab babuyapso, kuratmo eka begazo, so ave kelatumso, bedaktumi, kordak bitle. Santa magabale kuratmo eka begazo so ave kelatumso belak tumi korda
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतला. ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या ओतम्यान तशेंच कुडींत आमी बोगीसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय, बगोर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत घेवया F23. Wocuja Krista शांतीन wocuja. Wocuja Krista शांतीन wocuja. Wocuja, wocuja Krista शांतीन wocuja. Wocuja Krista शांतीन wocuja. Vaid kortoliak buksuja. Dushmanak me maruja. Jesu Joshi Koryo Bevarandaloja. Ekanis monak zoja. Wocuja Krista शांतीन wocuja. Wocuja Krista शांतीन wocuja. Wocuja, wocuja Krista शांतीन wocuja. Wocuja Krista शांतीन wocuja.